वंदे मातरम या राष्ट्रगीताचो काँग्रेसीन अपमान केल्ल्याचो आरोप भारतीय जनता पक्षान पत्रकार परिषदेत केला। 140 कोटी भारतीयांचो हो अपमान असा अशें भाजपाचे म्हणयारे प्रदीप भंडारी हांणी पत्रकार परिषदेत म्हळे। काँग्रेसीन देशाच्या सुटके झुजारी आनी संविधानाचो केला अपमान अशें तांणी मुखार म्हळां। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी वंदे मातरम प्रकरणात ह्या विशयाचेर प्रतिक्रिया उक्तायल्या। वंदे मातरमाक योग्य मान दिवपाक काँग्रेस अपयशी थारल्या। काँग्रेसीन सुमार 60 वर्सां देशात भोगली सत्ता, मात ह्या काळात वंदे मातरमाक राष्ट्रगीत म्हूण योग्य मान दिवना, मुखेलमंत्र्यांनी उक्तायलें मत। देशाचे आदले प्रधानमंत्री आणि भारतरत्न अटल बिहारी वाजपेयी हांची आयज पुण्यतिथी। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी वाजपेयी हांच्या समाधी थळार सदैव अटल हांगा वचून तांकां फुलां घालून आदरांजली ओपल्या। उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लेगीत ओपली श्रद्धांजली। विकसित भारताच्या प्रवासात जेन झी आणि जेन अल्फान फुडाकार घेवचो, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें मत। स्वातंत्र्य दिसा निमतान इतिहासीक पत्रादेवी स्मारका कडेन आयोजीत कार्यावळीत मुखेलमंत्री उलयताले। स्वयंपूर्ण गोय उपक्रमाखाला गोय सरकारान व्होकल फॉर लोकल मोहीम केल्या तीव्र। थळाव्या कृषी उत्पादनांक उर्बा दिवपाक आणि कृषी उद्योजकांक तेको दिवपाक कृषी खात्यान 90 दिसांची राबयल्या कार्यावळ। थळाव्या शेतकार आणि उद्योजकांक बाजारपेठ मिळोवन दिवप हो आसा हेत। राज्य पावड्यावेल्या भजन सर्तींनी गोयची सांस्कृतिक परंपरा सांबाळ्ळ्या। पंडित मनोहर बुआ शिरगांवकर हांच्या यादिस्तीक आयोजीत केल्ल्या राज्य पावड्यावेल्या भजन सर्तीच्या इनामां भेटवण सुवाळ्यात मुखेलमंत्री उलयताले। हे सर्तीत गोंयभरांतले बाल कलाकार तशेंच बायलां आनी दादल्यांनी घेतिल्लो वांटो। केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक हांणी मिरामार आणि दिवचलेच्या 2 गरजू व्यक्तींक भेटयल्ल्यो तिचाकी स्कूटरी। स्वातंत्र्य दिसा निमतान आयोजीत केल्ले कार्यावळीत भेटयल्ल्यो तिचाकी गरजू आणि पात्र व्यक्तींक मजत मेळची हो आशिल्लो उद्देश। पिळगांव ग्रामसभेन रातच्या वेळार मायनिंग वावराक केला विरोध। वेदांताच्या प्रस्तावित फ्लायओव्हराक लेगीत ग्रामसभेत जाला विरोध। हो फ्लायओव्हर गावाची अदीक हानी करतलो अशें ग्रामसभेत जाला स्पष्ट। रातच्या वेळावेलो मायनिंग वावर आणि येरादारीक लागून गावात जाता प्रदूषण। सरपंच उमाकांत प्रभुगांवकर हांणी दिली म्हायती। कूड ह्या चित्रपटाचे खासा प्रदर्शन आणि चित्रपटाचेर म्युझियम ऑफ गोवात जाली भासाभास। फिल्म मेकर आणि पत्रकार निलेश मिश्रा हांणी ह्या चित्रपटाचे केला दिग्दर्शन। म्युझियम ऑफ गोवा आयतारा मोग संडेज ही कार्यावळ करता आयोजीत। कूड चित्रपटाच्या खासा स्क्रीनिंगा उपरांत दिग्दर्शक निलेश मिश्रा हांच्या वांगडा दर्शकांनी केली भासाभास। पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे आणि सुकूर पंचायती खातीर MRF म्हळ्यारूच मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटीचे केले उक्तावण। तशेंच कोयर एकठांय करपाची सुविधा केली सुरू। आमचे सरभोंवतणी नितळ दवरप ही प्रत्येकाची आसा जापसालदारकी अशें सांगून नितळ आणि हरीत पर्वरी खातीर मारलो उलो।